नाही वे तुकास बचाव कर आणि आमकाय देवा तुम्ही येणांगी तुका लाभली तसलीच शिक्षा ताकाय मिळल्या पण ताची कसलीच सुख ना तू राय जाऊन येत असताना म्हजो उडास कर जेजू हांव बसयता आज तू म्हजे सवय खुटांत आसतलोय इतल्यार दनफार जाल्लो आणि दनफाराची 3 वरांपर्यंत सगळ्या गांवार काळोख पडलो. देवाळाचो पडदो वयर तावन सकलापर्यंत 2 वांटे जावन फाळ्ळो. बापा म्हजो आत्मो तुझ्या हातांत ओपून दिता. घडलेलें पळोवन शतापती देवाक होगळाप दिवन म्हणालो, देवाक महिमा जावं खंडीत जावन हो मनीस नितीवंत. अरे मथियासो जुज एक नितीवंत मनीस आणि सानेद्रीन सभेचो सांदो हाणे सभेच्या तीर्पाक कबलात दिवंक नातली. ताणे पिलाता लागीं वचून साबात सुर जावच्या फुडें दीस बुडच्या आदीं जेजूची कूड निकेपूंक कबलात मागली. आम्ही सोम्याच्या खुडी पटल्यान आयिल्ल्या सक्तांनी येवेत साबात लागीं जालो आतां या. आयतारा फांत्या फरार आपणे तयार केल्ल्यो परमळीक वस्तू घेवन ती समाधे सरशी आयली. तवळ समाधेतावन फातर फाटी लोळयिल्लो तांणी देखलो. ही समाधे भितर सरतना सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना.
जिवंत असलेल्याक मेल्ल्यामध्ये तुम्ही स्वतात कित्याक तो हंगा ना ताका जिवंत उठयला तो गलिल्यांत असतानाच ताणे तुमकां कितें सांगिल्लें तें उडास करा मनशा पुताक पातक्यांच्या हातांत पराधीन जावन कुर्सार मरोंक आनी तिसऱ्या दिसा जिवंत उठोवंक आसा. ऐका समाधीचा फसल लोळून गेला. आम्ही भितर सरल्या थंयसर आमच्या सोम्याची कूड ना. कितें आमची समेची आणि कूड ना? दोग जण आमकां दिसले. देवदूत परजळीक सूर्या बरी. ताणी म्हळें जिवंत असलेल्याक मेल्ल्यामध्ये तुम्ही स्वतः कित्याक हे नीज पातयेया आम्ही तांकां पळयलें. तुम्ही वचून पळया. फोन रितो आसलो आमचो सोमी नासलो. पेद्रू तुवें पातये जायस. जेजू दोगां जाणां शिसांक दिश्टीक पडलो. ते आतुरायान हेरांसरशी पाटयां येयले. सोमी खरोच जिवंत जाला. सिमांकचो दिश्टीक पडला. ताची वळख चलताना कळली ना. रस्त्यार चलताना उंड मोडटाना आमकां वळख कळ्ळी. या मावस थंय तितले बेगी पावोंक साध्य? समाधान तुमकां. कित्याक घाबरल्यात? तुमच्या मतीन हे दुबाव कित्याक? पळया म्हजे हात आनी पाय. हांव तस्सो म्हणलें तुमी जाणा जाया. आपूण पळया तुमकां कळटलें. म्हाका आसचे परी मेल्ल्यांक मांस आनी हाडां आसात गी. ह्योच त्यो संगती तुमचे सांगात आसलेल्या वेळी तुमकां हांवें सांगलेल्यो. मैजेच्या नियमशास्त्रांत प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयांत बरयलेलें तें सर्व घडा जाई. अशें पयलेंच बरयलां. मेस्सियान कस वचोंक आसा आनी तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. आनी ताच्या नांवान जिनी बदलापाचो आनी पातकांच्या बॉक्सांचो संदेश जेरुजलेमांत सर परजांक परगट करूंक जाय. आनी ह्या संगतींक तुमीच एक साक्ष. आनी म्हज्या बापान बसयलेलें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गींत हांव नेमच्या सक्तेन तुमी बळवून जायसर तुमी शारांत रावा जाय. देव तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी राखूं. सर्गी आनी संवसारी सर्व पदवी म्हाका दिल्या. देखून वसा आनी सोमेस्त परजांक शीस करा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्लेल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो. आमेन. सोमिया जेजूची कूड दवरलेलो फोंड रितो आसा. ताका कुर्सायिल्ल्या 3 दिसां उपरांत मेल्ल्यांतलो तो जिवंत उठलो. तो आतां जिवंत आसा.
तो तुझ्या जिवितांत येवंक खुशी व्हरता. जेजूनच सांगला, हांवूच पुनर्जीवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मोरात जाल्यार जियेतलो. जेजू मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन सुमार 2000 वर्सां जातात. तरी आख्या संवसारांत एक श्रेष्ठ आनी अदीक सत्यवंत प्रेरण जावन आजुनी जियेवन आसा. गेले त्या शतमानांनी नावार्दीक आनी गर्वी मनीस येवन गेल्यात. राय, पंडित, विज्ञानी, तत्वज्ञानी आनी देवशास्त्रज्ञ येवन गेल्यात. पूण जेजू आजुनी जियेवन आसा. ह्या संवसारांत येदोळ वरेक जियेल्ल्यांपैकी तो एक असामान्य व्यक्ती. ताचो जल्म विशिश्ट. पवित्र पुस्तक सांगता तो आंवकार मरये तावन जल्मालो म्हूण. ताचें जिवीत विशिश्ट. ताच्या जिवितांत दैविकपणाचे गुण दिसताले. पातकारहित पवित्र जिवीत तो जियेलो आनी ह्या संवसारांत आयलेल्या कोणाच्यानी करूंक असाध्य तसली असर्यां ताणें केली. ताचो संदेश विशिश्ट. कोण ताका आपलो सोमी आनी सोडवणदार म्हूण स्विकार करता तांकां सगळ्यांकी मोग पातकांच्या बॉक्सांनी आनी नवें जिवीत तो लाभयता. खंय ताचो संदेश पावला थंय नवें जिवीत, नवो बरवसो आनी नवो उद्देश लोकां थंय दिसून आयला. ताचें कुर्साचें मरण विशिश्ट. 2000 वर्सां पयलें आख्या पृथ्वीच्या देवान आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक धाडलो सगळ्या मनशा कुळाच्या पातका खातीर बलिदान जावच्याक. तो तुजे खातीर मेलो. ताचें पुनर्जीवनपण विशिश्ट. तो मरून 3 दिसां उपरांत संवसाराच्या चरित्रेंतच एक वर्ती अद्भुत संगत घडली. जेजू मेल्ल्यांतलो जिवंत उठलो. ताचो जल्म, ताचें जिवीत, ताचें मरण आनी ताचें पुनर्जीवनपण साक्ष दितात की आपणे सांगलेल्या परी जेजू देवाचो पूत, सगळ्या मनशा कुळाचो सोडवणदार म्हणून. तोच जेजू क्रिस्त आपले आजय जियोवन आसा. तो खुशी व्हरता तुज्या जिवितांत येवंक, तुजी पातकां बोगसूंक आनी समृद्धीचें जिवीत जियोवच्याक तुका बोळ दिवंक. ताचीं उतरां आयक. ये म्हजे सरशी सोमेस तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन ववेतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी येवंक जायना. पवित्र पुस्तक सांगता हर एकलोय पाताक आदारलेलो आनी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचें बाग होगडायलोलो तसोलो. अशेंय बरयलां, पातकाची मजुरी मरण, पूण देवाचें धर्मार्थ देणें क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजू थंय आमकां लाभलां तें ससनाचें जिवीत. जेजू मरण पावल्ल्या तोळ तुज्या पातकाची शिक्षा ताणें घेतली आनी ह्या घडये तो तुज्या जिवितांत येवंक राखून रावला. आबळे दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताचे थंय हांव भितर सरतलो. ताचो मोग आनी बोक्साने अनुभवसूंक आनी सासन जिवीत जोडूंक तुज्या पातका खातीर तो देवाचें बलिदान म्हणून तुज्या जिणयेंत विश्वासान तुवें ताका स्विकार करी जय. हो तुज्या काळजाचो अत्रेग वय तर भावार्थान केलेल्या तुज्या मागण्या वरवीं जेजू क्रिस्त तुज्या जिवितांत येतलो. ह्या परी तुवें मागणें करयेत. पयलें हांव तें उसारतां. सुम्या जेजू, तूं म्हाका जाय. म्हज्या पातका खातीर कुर्सार प्राण दिल्ल्याक तुका अर्घां. म्हज्या जिविताचें दार हांव तुका उक्तें करतां. तूं म्हजो सोडवणदार आनी सोमी म्हणून स्विकार करतां. म्हजें जिवीत तुज्या ताब्यांत घे. जशें तुजी खुशी तशें हांवें आसाशें म्हाका चलय. आमेन. जर हें मागणें तुज्या काळजाची उर्बा उसारता, तूं आसलेल्या कडेन तावनूच हें मागणें कर. हांवें म्हणलेल्या रितीन म्हजे फाटल्यान तुजेच तकी हें मागणें म्हण. सुम्या जेजू, तूं म्हाका जाय. म्हज्या पातका खातीर कुर्सार